बायला आरक्षण विधेयकाक लोकसभेत विरोध करपी काँग्रेसीक येवपी वेंचणुकेत जनतेनूच तांची सुवात दाखोवची। काँग्रेस आनी विरोधी पक्षांच्या विरोधा खातीरूच बायला आरक्षण विधेयक संमत जावपाक शकले ना अशी टिका मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केली। पणजे भाजपाच्या महिला कार्यकर्त्यांनी निषेध मोर्चा आयोजित केल्लो। ह्या वेळार मुख्यमंत्री उलयलो। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यानी वुमन सेंट्रीक गव्हर्नन्स चलयले। वुमन सेंट्रीक गव्हर्नन्स म्हणजे इतके माझ्या माता भगिनीक कितें जाय ते दिवपाक जाय। 2014 तुम्ही पळयात, जर कोणाक टॉयलेट जाय ताका टॉयलेट दिलो, जर कोणाक घर जाय ताका घर दिलें, जेका कोणाक अकाउंट ओपन करपाक जाय जनधन अकाउंट केलो, पण ताका विरोध कोणी केलो? काँग्रेसीन सातत्यान म्हणजे आमी म्हणटा की जे देश विरोधी तांच्यांनी स्टँड घेतलेलो आहा। अराष्ट्रीय आहात ते वुमन विरोधी आहात। या देशातल्या 70 कोटी महिलांचो अपमान जर कोणी केला आसत जाल्यार या काँग्रेसीन केला। हांकां धडो शिकोवपाची गरज आसा। आमी सातत्यान म्हणटा की देश विरोधी काम करपी काँग्रेस हांच्यानी जनधन खातीर हाका विरोध केला, हांच्यानी आमी सीए बील हाडले ताच्या खातीर विरोध केला। भारतीय जनता पार्टीन वुमन्स बिल जे 2023 पास केल्लें दोन्ही हावजांनी ते बिल फुडें वचपाक दिवना आनी कोणे फुडें वचपाक दिवना हे सगळे विरोधी पक्षांनी काँग्रेस पार्टीन, कित्याक तांकां आमची भलायकी नाका, आमची महिला फुडें वचपाक नाका। आमकां तर महिला तर फुडें आज जर सरतली जाल्यार राजकारणांत तांकां इक्वल हक्क मेळपाक जाय जसो एक पुरुषाक मेळटा। आनी तो कोण दिता? 2014च्यान जे महिलाक आमी पळयता की हक दिला तो फक्त माननीय मोदीजीन दिल्लो आसा। ज्यो स्किमी आमच्या महिला खातीर केल्या 2014च्यान त्यो फक्त आमी पळयल्या की वेगळ्यो वेगळ्यो स्किमी महिला खातीर त्यो फक्त आमी आमचे भारतीय जनता पार्टीन आनी मोदीजीन महिला खातीर स्किमी केल्ल्यो आसा। आनी हे जे बिल पास जर जाल्लें जाल्यार आमकां प्रत्येक महिला खातीर एक आरक्षण मेळटा आशिल्लें, प्रत्येक महिला खातीर आपले स्वप्न आपले हक्का खातीर आमकां एक स्थान मेळटा आशिल्लें शासनान आनी प्रशासनान। आनी हे करपाक तांणी दिवना। आमच्या प्रत्येकाचे आमचे हक्काचेर तांणी पांय दिल्लो आसा। भारतान आणि आमच्या गोंयांनी women are 50% of the population of the country and of our state. आणि हो आमचो हक, आमचो प्रायम मिनिस्टर आमच्या खातीर लढलो, पूण काँग्रेस पार्टी आनी ताचे अलायन्स पार्टी दे ब्लॉक द बिल आणि ताका लागून आमी निषेध करपाक हांगा एकठांय जाल्ली आहा। सांगलाचे प्रमाणे इन अनदर 6 months टायम आमची इलेक्शन आहा आनी हेच पार्टी आमकां वोट मागपाक येतले। दॅट टायम वी हॅव टू आस्क देम कोणल्या तोंडान तुमी आमकां वोट मागपाक येयल्या? वेन यू ऑल हॅव ब्लॉक द बिल, वेन यू ऑल हॅव पेड द बिल, बट स्टील वी डोंट लूज आवर होप। मोदीजी हे तो